tău mor, nevoită ca de record în te soare asă. देवा देवदान एक वार पत्तस्तना तजोड़ा स्कडोन तजे वस्तचे आत्मी आशांति मगो अंगा हमें समता मिल्या जिसे जे बोले सच्चे उत्रा अवन अनुसार जीवित ने जीवन कौन जो कौन मुझे ते पाते का तो सुस्ता दिए चलो या वो समझे पतियों बरोचान अने मोरान हमें हमें बदलिया अने हम जब बावा के शांति मकान मगोन त्याच्या पटनाक बुजवण देऊ आम्ही आमकां देवान सांगता हाडला देव ताका स्वस्थ जनीशेव ताणें बसयल्लें तें जीत जिवनपण लाभावली म्हूण त्या विश्वसाच्या बलिदानान सांगत मेळोन कथकथ्या मोगान मागया सर आमची मागणी आनी हें बलिदान देवाक वचूनच्या सर आमच्या पत्नीचे दूर करया बापतान वचन मागया सांगतमया हम पाने का जोर चलता श्वासाच्या श्वासना पूण ती शातील आसात मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा बघूंक मेळ्ळी तरी आमार जिवितसो पूर्ण गोरवसो तांकां आसलो थोडेसे कश्ट सोसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशीर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सोवें आसून ती योग्य म्हूण तांकां दिसून आयलें भांगर उच्चान घालून तपासता तशें ताणें तांकां तपासलीं आनी ओंबली बरी तांकां मानून घेतली ताचेर पती केल्यान हें सत्य समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरता ती ताचे सोवें मोगान जियेतली कित्याक ताणें विसून काडलेल्या कृपा आनी दया लाभतली देवाचें उतर हें Yeah.
सर्वेच परतुंचे सोपे असो, लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुजलेमांत हांव 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माऊस नावाचे हळ्ळेक पयलीं घर वेताले. घडिल्ल्या सर्व संगती विशयांत ते एकामेकांक उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू कोत्तू लागीं सोडलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी सदतां सदतां कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयसर रावले. तांची तोंडां बावल्लीं. तांचे पैकी एक लोक क्लेयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुजलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी ही एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरणा विशांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतराण आनी करणेन एक बलिश्ट प्रावादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्माण दिवच्याक दंड दिलो आनी ताका कुर्सो आयलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवण हाडटलो तो होस म्हूण आमी परवसून आसल्या. इतलेंच न्हय, आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केले. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधी सरशीं गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटी आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिसपीक पडले आनी तो जिवंत आसा म्हणून सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सरशीं गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरीच तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजणी नातल्ले. प्रावाद्यांनी सांगिल्लें सगळें सत्मणूक कितलें फाटी तुमी? क्रिस्तान आपले महिमेंत रिक्षे आदी हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय? उपरांत मैजे जावन सुरू करून सर्व प्रावाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें सगळें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वसोंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी परातून म्हळें, आमचे संगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे संगाता रावक भितर सरलो. उपरांत तांचे संगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो तांकां दिलो. तेदोन तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखार मुकलो नपेंस जालो. तवळ ते एकामेकां लागीं म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेट्टाले न्हय? तेच घडये उठोवन ते जेरुजलेमाक पाटी गेले. थंय इकरा जण आनी ताच्या सोळी हेर सांगता जोमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमी खरोसो जिवांक जाला, सिमावन तो दिश्टीक पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संते विशांत तो उंडो मोडतना आपणें ताची वळख कशी जाल्ली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचे उदर हे बमुगच्या बाबांनो आनी भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी अशी आसा, एक कोंडू एक पॉसिबिलिटी मेळत या मेळना, पूण सर्ग एक रियालिटी. एम कोंडू आसा म्हळ्यार आमी सगळें समजता, पूण आमकां मेळटा मेळना म्हणलें ती एक पॉसिबिलिटी, जावं पुरो जायनासतना रावं पुरो. पूण सर्ग आमकां मेळटा म्हणलें एक सत. आनी हेच्या सुवातेंत जेजू मेल्या उपरांत जेजूचें जिवनपण आमकां समजोवचे खातीर एम मांसाच्या वाटेर चलोवन वेतल्या दोगां जाणां शिसांक जिवन क्रिस्तान मेळचें, पवित्र पुस्तका विशांत आपणा विशांत बरयल्ल्यो संगती
तांकां समजत सारख्यो ताणें सांगचें, पूण तांचीं मुखां बागुल्लीं, तांचे दोळे दांपडेले बरी जाल्ले, पूण जेन्ना जेजू तांचे संगता रावता, तांचे संगता उंडो मोडता, वांटून दिता, तो व्हड ताची वळख ते धरतात आनी उपरांत परत ते जेरुजलेमाक पाटी येतात. आनी ह्या बरी फांत आमी जाणा आसा थंयसर जिवन क्रिस्ताची परगटणी जाता. पवित्र पुस्तकांत विशेश रितीन सानुकाच्या सुवात्यांत जेरुजलेम जावन आसा एक केंद्र. खरी एक संगती वेदाळा ते सगळे जे सानुकाची सुवार्ता जेरुजलेमाच्या बोवारी जेरुजलेमांतान वेचे, पूण परत जेरुजलेमाक वेचे आनी जेरुजलेमांत जेजू दिसणीक पडचो आनी थंय तावन सरकार सोडचें दृश्य आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक जेरुजलेमांत थंय थंयच तो सुवार्ता अरंग करता आनी जेरुजलेमांतच ती सुवार्ता आखेर करता. पूण हर एक पावटी खंयची संघ जाता आसतना पयस वेता, पूण जेरुजलेमाक परत येता. आनी ह्या मरिफांत आमकां सानुकाच्या सुवार्ते मरिफांत जेरुजलेम एक भरवशाचें एक केंद्र, जिवंतपणाचें एक केंद्र, कस्त मरिफांत जिवीत जोडचें एक केंद्र म्हणलें स्पश्ट रितीन कळीत करता. आनी हेच्या सुवार्तेंत जेजू कितें म्हणटा, महिमे भितर भितर सरच्या पयलें हें सोंसचें घर सर म्हणलें तो आमकां सांगूंक दिता. तशें म्हूण सांगल्यार मनशा जिवितांतलें हर एक कश्ट मनशान महिमे तरेच्याक एक तयाराई एक वाट म्हणलें आमी समजता. आयच्या पयल्या वाचपांत तुमी आयकलें, ह्या वाचपांत आमी पळयता नितिवंतांचे अत्मे देवाच्या हातांत शाबीत आसात. जे ताणी संवसारांत इल्लेशे कश्ट सोसले व्हरतो मुकूट घेवच्याक ते ताका तयार करतात. देखून जशें भांगर उज्यांत घालून तपासतात तशें आमची तपासणी ह्या कश्टा मरिफांत जाता आनी आमकां तो विसून काडटा म्हणलें एक अपुर्बायचें सत आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. तेच आपणाच्या जिवितांत कशें जालें म्हणून जेजूस आयच्या सुवार्तेंत एम्माऊसाच्या वाटेर चलतल्या शिसांक कळीत करता. आनी ह्या गणिता मरिफांत ह्या दोनी संगती मरिफांत आमी जाणा आसा की ह्या संवसारांत कश्ट येनासतना जियोंक कोणाकय साध्य ना. कित्याक कश्ट मनशा जिविताच्या सालवासवाचो वांटो म्हणलें आमी समजूंक जाय. देखून सो जेजू सांजोच्या सुवातेंत परत म्हणटा, गोवन सुकण मातयेंत पडून मेल्ले करीत तो एकोडस उरता, पूण मरत जाल्यार ह्या तेच फळ दिता. देखून जिवितांत उणेपण भोगचें, कश्ट सोसचें, जिवितांत त्याग मनशा जिवीत नाश करिना, बगार फळादीक करता. आनी सांपावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, आमचो भायले सैम दीस वेता वेता विल्लेशें इल्लेशें मरोण वेता, पूण भितरलें सैम तें देवाच्या कुरपेन भरता. देखून तो म्हणटा आमी जावन आसा मातयेचीं आयदनां, सर्गेचें दिर्वें ह्या मातयेच्या आयदनांत वळयता. आनी खंडीत जावन आमी जावन आसा, आमी जावन आसा मातयेचीं आयदनां, फुटकोर आयदनां. आमी अस्कत, आमी पडटा आनी निमाणें आमी मरता. पूण देव आमचे थंय ताणें आमी जल्मत आसतना रोसलेलो अत्मो आपणा थंय वरोंक तो आशेता. देखून सांसवाच्या सुवार्तेंत तो म्हणटा, हांव आसा थंय म्हजो सेवाक आसतलो आनी म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. हीं सगळीं उतरां मोगाच्या पावनान बिनी न्हू. आमी ह्या संवसारांत आमचें जिवीत झरोंक जाय, वरोंक जाय आनी ह्या मरिफांत सर्गेच्या राजाक तयार करूंक जाय म्हणून तो सांगता. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी उपरांत कुर्साचें मरण तो मेलो आनी सगळें संपलें म्हणून आपोस्तोल आनी एम्माऊसाक वेतले शिस ते चिंतून बेजार पावता आसतना जेजू थंयसर पावता, तांकां समजता समजयता, तांचे संगता रावता आनी ह्या मरिफांत जिवंतपणाचो भरवसो दिता. आमकां सोमेस्तांक जिवंतपणाचो भरवसो दिल्लो तोच सोमी परत ह्या एवकरिस्ताच्या बलिदानांत हाजीर जाता आसतना आमकांय त्याच भरवशान बरोवन दी आनी ह्या संवसारीक जिविताचे कश्ट आकांत मरण भरवशान आमी ते सोसूंक आनी ह्या मरिफांत सर्गीन बापाच्या घरा भरवशान मुखार सरोंक देवाचो आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन.
दिसा आमच्या सम्यातन तुवें आमची सगवंतन सगीच्या रसाची वाट दाखयल्या. तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून सगीच्या रसा कुशीन संपून आमकां करपाक आनी बळ दी म्हूण मागता. तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आय. बापा आमच्या बापाक तुवें सगीच्या रसा कापयला. तुवें उपादेसपण तुजे उपादेसपण जिवन ताणें प्रेरण केलें आसता. ताका आतां सगींचें सुख फावो कर म्हूण मागता. दयाळो बापा आमचो भाव क्रिस्ता जेसूचेर मातयो वावरताची जिणी जियेली कुर्साच्या जेसूच्या कुर्साच्या बलिदानाच्या बळान ताचें पताक दोन काड म्हूण मागता. मोगळा बापा मोन पोवल्या आमच्या भावाच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. ताच्या मरणाद्वारे जाल्ले रिते पावन तूं भरती करली. तांच्या दुखान तूं सुखांचो जोडदार आसा आनी तुजे पत येवन तांची जिणी उंदर दवरूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. काकुलदारा बापा मरणाच्या तेणीर आसलेल्या पसून आमी मागता. तुजी खुशी करून आशिल्ल्या तांकां बऱ्या मरणाची कृपा दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बोलया बापा आम्ही तुझे देव बाजले मागणे आयकून घे. आमच्या बाबा लोऱ्यांचा सतत सुख फावो कर. तुगे सल्ल्याच्या कर्तच्या कुटुंबाक भजून दी आनी आमकां अजून मागनासल्ल्यान आमच्या जिवीत तुज्या पुताच्या पूर्ण जीवनपणा वरीत आमी जे अशे भरोशान आनी मोगान तुका समर्पण दिवन देवगत आमकां कुमार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमच्या फायद्याचो
मरण लोक जीवन जाले आजो वरवी आमकाय भागी पुना जीवताचो बरो तो उदेलो मरण पणाकाचो चुकना म्हण आमकां दूख वखता तरी आमा जिविताची बसवणी आमकां बजण देता सर्वेश्वरा तुझ्या भावताचें जिवीत सरना तें बदलता ह्या संसारांतल्यान पिडार मोडून वेता आनी स्वर्गांत स्वस्ताचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गांच्या दरबारा सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतर गायता सर्वेश्वरा आख्या प्रतिमेचे विस्तार तुझे पवित्र स्वरूप उगडास कर
आणि फ्रान्सिस आमच्या बाकीबोन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळी ह्या जखी वर्गा बराबर तिका प्रितीमकांत वाडय. सर्वेश्वरा तुझ्या सात्रा लॉरेसाची काकूत कर, तुगे संसारांत तो तुवें आपोवन गेलाय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तो सोस्ताचे बराबर तो पुनर्जीवन सांग. पुनर्जीवन पुनसो गुरुसो धोरण मेल्ल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आमी तुज्या इश्ट गतीत मेल्ल्या सुनेस्तान तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा सुनेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता. ओंकार प्रिय देवचे माये संगती भगवन झुजे भगवन धर्म दुकानी सर काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससऱ्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगतां तुजी महिमा गावक आमकां पव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Thank you.
त्या बापा लोरे तुझो साखोर या सुंदरार असताना तुका सत्या भुवंग असे चालो तर आम्ही त्याचे बसवत भेटलेल्या तिच्या पुढे रक्ताच्या यज्ञावरवी सर पात्र लो ताका नितळ करून तुझ्या सासने उजोडान ताका रूप रूप पळोवन ताका वर आणि असे ताचे आशा संपूर्ण बागय हो उपकार आम्ही मागता तुझ्या पदा जगचे नावे आयचे एक वर्साचे त्याच्या आत्म्या मिसाच्या बलिदान भेटून निकी म्हणून जाग्यार आम्ही आदार जाल्ले आसता संवसारांत ताणें ज्ञान अर्पण केल्ले की तूं सुखी आसतर बोगसून ताका सर्गीच्या राज पाव करून मागता आमच्या बापा सर्गीच्या तुज्या नांव पयस जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी गोश्ट करता तशी संवसारांत जावं कृपा मिळाले येसू म्हणजे संगत आश्रय भितर तसं देऊन सदीम पॉळ जे उष्ट्यांचे जर कृपा मिळाले येसू म्हणजे संगत आश्रय भितर तसं देऊन सदीम पॉळ जे उष्ट्यांचे जर Thank you.
हॉलांत श्रद्धांजल भेटूंक आमी तयार केल्या. मी सचिवालय दाखयल्ल्या आमच्या विघर बापांक मोठा संवकार मागता आसतना देवा देव धरण ससो बापू दिलराज हांकां हजर आसा तांकां मोगदो स्वागत म्हणटा. फादर जेरार्ड ताणें दिसाचे बलिदान नोटो घेतला ताकाय मोगदो स्वागत म्हणटा. तशेंच हांगा तर जगर जमल्ल्या सर्वांक तुमकां मोगाचो स्वागत म्हणटा. आतां सगळ्यां उदरांचे आंबरी सांगात दिवचो बऱ्या कितें पेडले प्रमाण बरे उठपलेले शब्द जे सांगता आसले आमी त्या तशें देऊन सुदीन पोळ दिवन स्टेज आपल्या समजे साकर प्रमाण बरी तांकां हे सुमेळी प्रकाश जेवपा खातीर समाधान तांचो आत्मा विशय घेवन दीत आमेन. आतां देवा देव लक्षण हाका श्रद्धांजल पाठोवंक मुखार येता मिलरेटीचेर. मगाचे न जेजू पुनर्जीवन आनी जिवीत कोण ताका सत म्हणटा तो मरण जाल्यारी जियेता. ह्या भावार्थान मरण पुरल्या आमच्या भाऊ लॉरेन्स असो वार्षीक कुडास काडून ताच्या आत्म्यान शांती मागून आमी मीस भेटयले. तशेंच सिमिस्त्रेक वचून ताच्या आत्म्या खातीर मागलें. आतां ह्या श्रद्धांजली कार्याक हजर जाल्या आमा सरपंचा नांवी दुगेस कुटुंबाक जयता आनी ही श्रद्धांजली मोगाची श्रद्धांजली पटोवन तुमचे मुखार हजर आसा. ताच्या जिणेची जळक दिवचे तर आंबे वळगरगजेच्या देवादेन झेवियर देवादेन मग्दलीन नरोण आमच्या इतर जणां भुरग्यांक धावो जावन 1960 आणि 2020 मार्चच्या 1 तारखेर जन्म आग्रा गुरगजेच्या देवादेन भुगरी आणि एलिझाबेथ हांच्या 5 जणां भुरग्यांक मलकडे लाविया शिकवरा लागी 1959 इसवेच्या मेच्या 16 तारखेर ताचें लग्न जालें. 1992 इसवेंत लॉरेटो ब्रिगेजेक हांची वस्ती स्थळांतर जाली. लॉरेन्स ट्रांसपोर्ट बिजनेस लॉरियन काम करतालो. तांच्या काजारी जिवितांत दोगां भुरग्यांचे देणे देवान तांकां फावो केल्ले. मलगडे लेझरेटा जॉयला लागी आदल्या वर्सा लग्न जालां. दुसऱ्या वर्सान आपल्या बापायची वृत्ती ट्रान्सपोर्ट बिजनेस मुखार सून आसा. किर्तन 57 दाविदाचे गीत अशें म्हणटा, काकूट कर देवा म्हजी काकूट कर तुज म्हाका सुखा सोपवण लागय. वय आमचो लॉरेन्स सभा पिडेन पोसून वळवळटालो आनी ताणें देवाक हाक भोव मारली. देवान 2023 ऑगस्टच्या 15 तारखेर ताची भोव आयकली. ताका देवान आपयलो ताची काकूट केली. किर्तन 14:2 म्हणटा की सरस्पर सद्गतान मनशाचेर नदर घालता. वय मोगाच्या न्हू ताचे पिडे निमती तोय कश्टातलो म्हण वळतालो, मात्र न्ही ताची पतीन प्लाव्या आनी भुरगीं जायती कश्टाली. हें पळयल्लो सरस्पर तांची विर्मत पावता. दया दाखयता आनी ताच्या बावळ्यान लॉरीक मोगान आराम धरन सस्नच्या जिविताक आपोवन व्हरता. वय लक्षिल्ल्यान हांव तांकां वळखतां. ऑगस्टच्या 14 तारखेर राती सदारण 10 वरांचे हांवें फोन केलें प्लाव्याक, कितें करता भाऊजी म्हणून.
आणि तेवळ ते म्हणाले हा पोटाक दिता तो जिवलो त्या दिस आणि न्हिदलो आणि तो न्हिदला म्हणून ब्लॅव येई न्हिदले आणि त्या दिस तो बरो न्हिदला प्लाव्याक न्हीद पडली 12-1 वर उतरताना 2 वरां अशें ते पळयता जाल्यार लॉरी सस्नाच्या न्हिदेन न्हिदल्लो आणि थंयसर तांचे सर्गस्ट बळबळ्ळे हाडू जाल्लो मंगळा बापा तुजे वाटो विचित्र बरें वायट जाती कसो तूं नितीदार आमी चिंचे बरी तूं चिंती न्हय तुज दया काकुळता परिमित लॉरीन जन आसन वा नेन आसन कितेंय केल्ले सोर सुखी तूं भोगसून ताका हिमा बरी वितळ कर सर्गीचें सूख तूं ताका फावो कर आमी शर्मावर आयकले जर तर जिवन पण जेजू कृष्ण मरण सुचले आणि सलोसाक हे गरजच वय हरियतल्या कष्ट आसात आणि लॉरीन ते सुख सुचले आणि सर्गीचे सुखाक तो वाटेर जाला मरये माये तूं ताका सर्गीचे सुख फावो कर तुझ्या पुता लागे मागून सर्गींच्या राजा देवदत्ताच्या वरान भाग्यवंतांच्या वेळी भक्तांच्या एकतरान ताका पावय जेजूच्या पुनर्जीवनपणान अखंड भरवसो दवरून आमच्या बाबाक आम्ही मोगाची श्रद्धांजली पाठयता आणि दुखेस कुटुंबां बजयता वय आमकां एक वटेन करचें कितें ती वस्त आसा म्हणून तुमची संगत जाता सगळ्या संवसारान म्हणून आम्ही विचारल्यार थोडी जावप दिव पुरो उजवाड या सप्त म्हणून या उजवाड या थाळ म्हणून पूण हांव हांगा सांगूंक आशेता सगळ्यांची आमकां एक वटेन करचें एकच एक वस्त जावन आसा तें मागणें मात्र मागणें मात्र आनी ह्या मागण्या मारपात ह्या कुटुंबाक ह्या प्लाव्याक लॉडसनाक आनी लेजलेटांनी जयालाक आमी बजयता मात्र न्ही तांचे खातीर आमचें मागणें आमी भेटयता एकामेकाक आमी मागया ह्या कुटुंबाक मागून आमी ताच्या हत्म्याक परत आमी म्हणटा सकना हांव सांगता म्हणया सस्नाचो विशय ही ताका हे सुमिया आणि निरंतर प्रकाशाचे संबंधी समाधानाचा विषय घेऊन दी आमेन आयच्या मिसाक आणि श्रद्धांजली कार्याक हजर झाल्या सर्वांचो काल जातान उपकार काढून तुमच्या मुखार हांव हजर असा डाळाच्या व मरणाच्या मिसाचे बलिदान भेटिल्ल्या प्रधान याजक आमचो मोगाचो बापू फादर दिलराज तसेच विरगज विकार मनादीक बाप फ्रांसीस क्रास्ता फादर जेसन मोनीस हांचो उपकार पावरता तशेंच सहा बेटांनी केल्ल्या फादर जेरी बाबू हांचोय उपकार पावरता वाड्याचो गोरकार फेलिक्स अंकल प्रतिनिधी वाड्याकारांक देव बरें करूं म्हणटा गोवेन ताच्या सर सिस्टरांक कॉयर मंडळी आनी फिरगज घरांक सैयादऱ्यांक सर मोगाच्या अभिमानीक हजर जाल्ल्या सर्वांक उपकार पावरताना प्रतीक जावं डाडाच्या आणि मम्मीच्या भावा भयणीक कुटुंबादारांक माय श्रद्धांजली पटेल्ल्या हिल्डा आंटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा धन्यवाद पटयतां आयच्या रुची जवान उदय सिल्ला सिक्वेराकाचोच बाबू अंकलाचो आनी प्रिता मम्मीचो साऊंड सिस्टम रॉयडनाचो तशेंच व्हिडियो चित्रकारान केल्ल्या अंकल पिटर जेरीचो हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचे श्रद्धांजली कार्य अपुरबायेन सुदर्शन प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रिती सहाकार दिल्ल्या सर्वांक एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांव उडास काडटा आमकां पयले तावणी डाडाच्या पैनांत आमच्या पैनांत आदारशिल्ल्या सुदारशिल्ल्या हर एक मोमेंटान तुमी आमच्याटो आल्ल्या पोडणेटी सोडनासतना हांव उडास काडन सगळ्यांची म्हज्या कालचरतान हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन सर्गींच्या बहुदयाळ बाबा लॉरेन्स आमच्या बाबाक ह्या संवसारांत ताच्या कुटुंबाक देणे जावन दिल्ल्या पासून तुका आमी दिल्ल आसता आपल्या स्वंत मिनातेन सगळ्या कुटुंबाक ताणें सुदारसून केलें कसराच्या जिविता मडी फांत कुटुंबाक वयर हाडलें भुरग्यां बाळांक तांच्या पांयांचेर उबें रावं अशें केलें आनी अशें
भुरग्यां बाळांक आनी पतिनेक आपल्या मोगान सांबाळलें. जायते पटी आपल्या खांबाच्या वत्ता डांबरी फांत जावं पुरो थोडे पटी आपल्या भुरग्यां बाळांक आनी आपल्या पतिनेचेर नासोसनीकाय दाखयल्या जावं पुरो तरी हरी एका संगतींत कुटुंबाचें बरेंपण ताणें उदेशें केलें. ह्या सगळ्या देण्या पसून तुका आमी दिनबसतना ह्या संवसारांत आपलें कुटांबृता करून मिनात घेतल्या पसून तुका आमी दिनबसता आनी सर्गेचें राज ताका फावो कर म्हूण मागता. तो तुजे थंय आयला, तुजी सर्गेची धारा ताका उगड आनी आपल्या जिवितांत केल्लें बरेंपण मतींत घेवन सर्गेचें राज ताका फावो कर. ताच्या आत्म्याक कसलेंच नस्त जायना जावं भगार काकुळतीचो सर्वेस परतून देव ताच्या बऱ्या मनाक आनी उदार काळजाक तुजो आशिर्वाद दी आनी सर्गेच्या राजान तुजे संगता सर्गेच्या जेवणाक बसय. ताच्या नांवान आज आमी स्विकार करच्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार केल्ल्या दुखेस कुटुंबाक तुज्या उदार देण्यानी बर आनी जें कितें आपल्या बापायच्या आपल्या पतीच्या ना हाजरे मरिफांत तें उणेंपण भगतात तें सर्व उणेंपण तुज्या हाजरी मरिफांत आनी तुज्या उदंड देण्या मरिफांत भरती कर. हें जेवण आमच्या कुडीक घटाय मतीक समाधान सांगात सर्गेच्या राजा पासत मौल्या बरीत जिवीत जियोंक आमकां आदार जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस बर तुमचे सोबाय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. लोरेत सैबिनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवें आमी सर्वान जेवण. Yeah, moving your leg.